भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी सलय. आमेन. कीर्तनात 21 ओळ 14 सकाळच्या वेळा देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा. त्याच देवाच्या उतरान हो सोमारचो दीस आमी आराम करता आसतना देवाच्या उतराचे सगत बोळ पदवी कृपा आमच्या जिवितान वाळून येवं दी. मोगाचेनो देव बरो दीस तुमकां जण एकल्याक फावो करूं दी. तसो देव आज आमकां राखून व्हरूं दी, सांबाळून व्हरूं दी. देवाच्या उतराच्या आदारार हो सोमारचो दीस आमी आराम करता आसतना Hebrews chapter 4 verse 12 देवाचे तो जिवे आनी क्रियात्मक देवाचे तो जिवे आनी क्रियात्मक त्या उतरान आमकां सकत मेळटा, बळ मेळटा, आदार मेळटा, कृपा मेळटा. जावं फुरो सकाळी उठ्ठाना सगळी कूड तुमची दुखता जावं फुरो. आयचो दीस कित्या उद्याला म्हण आमकां भोगता जावं फुरो. जायते पिडे ससत ह्या लायनीर तुमी हे सकाळच्या वेळार तुमची पिडा तुमच्या कुडीचे जैत वरते आसा जावं फुरो जाल्यार आज उतार म्हणटा की ताणें आमचो रोग ताणें ताचेर घेतला आनी आमकां ताणें सोडयला. आमचो सण एकलोच रोग हर एका दिसा तो आपणाचेर घेवन आसा. तर म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळच्या वेळा आयचो दीस आमी आराम करता आसतना ह्या उतराचेर विस्वास दवरून हो दीस आमी आराम करया. मातेवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 8:17 जाता जाल्यार सगळे आमी उत्साह आनी कण म्हणया अशें म्हणटा उतार. अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवाद्यान सांगलें तें आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतलें आनी आमची पिडा शिडा ताणें ववयली. मोतीची पिडा भिरांत कावजिणी आज टेस्टा वेचेय नाका जावं फुरो आज मागणें करूं मोहन ना जावं बायबल वचूं मोहन ना एक तर आळसाय असमाधान इराराय हे सगळे जेजू आज ताचेर घेवन म्हाका आनी तुका सुटका आनी सडवण लाभयता. त्या खातीर सकाळच्या वेळार देवाक अर्घ दिता आसतना आमी प्रत्येक तरान मागूंक जाय. विशेष रितीन माग्याचें आसा प्रत्येक तरान सोम्याची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर आमची जबाब अर्घा तुका सोम्या जेजू म्हणया आमी अर्घा तुका सोम्या जेजू. सोम्या सकाळचो वेळ तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर अर्घा तुका सोम्या जेजू. सगळी रात
तुवें आमकां सांबाळ राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्घा तुका सुम्या जेसू सकाळच्या वेळा परतून तुजो उसवाट तुवें आमकां पळोवंक फावो केल्ल्या खातीर अर्घा तुका सुम्या जेसू आमकां राखल्या खातीर आनी सांबाळल्या खातीर अर्घा तुका सुम्या जेसू पिडेन आमच्या जैत वेलारी तुझे उतार आयकून बळवंत जावंक आमकां आदार दिल्ल्या खातीर अर्घा तुका सुम्या जेसू तुझ्या कृपेन आमकां तुवें भरल्या खातीर अर्घा तुका सुम्या तुझ्या जेसू देण्यानी आमकां तुवें भरल्या खातीर अर्घा तुका सुम्या तुझ्या जेसू मीत मेरनांतल्या मोगान तुवें आमकां दादूशी केल्ल्या खातीर अर्घा तुका सुम्या जेसू तुझ्या मीत मेरनांतल्या मोगान तुवें आमकां भरल्या खातीर अर्घा तुका सुम्या जेसू आमची नांवां तुज्या हाताच्या तळटाचेर तुवें कांतयल्ल्या खातीर अर्घा तुका सुम्या जेसू तुझ्या मोगान आमकां तुवें आरोन धरल्या खातीर अर्घा तुका सुम्या हर जेसू एका वेळा तूं आमच्या मुखल्यान वेते त्या कारणा खातीर अर्घा तुका सुम्या जेसू हर एक दोंगर तूं समतोल करते त्या खातीर अर्घा तुका सुम्या हर एक जेसू काशांच्या दाराची तू पूड करते त्या खातीर अर्घा तुका सुम्या हर जेसू एका दिसा तू लोकडाचे आडंबे मोडून उडयते त्या खातीर अर्घा तुका सुम्या हर जेसू एक दिसा बियाणं किंवा तुजो देव तुझ्या सांगात आसा म्हणून बुजवण्याची उतरां दिवन आमकां घटाय दिल्ल्या खातीर अर्घा तुका सुम्या जेसू अर्घा तुका सुम्या जेजू अर्घा तुका सुम्या जेसू घेवया आमी उतार माते प्रमाणे शुभ वार्ता 17 निराश असल्यानो कावचेन असल्यानो भिरांतीन असल्यानो आयज दीस नाकात म्हणल्या बरी तुमकां भोगता जावं फुरो आज तुमी एकदम सोलवाल्ल्या बरी तुमकां भोगता जावं फुरो निराश आसा जावं फुरो 5 पटी हे उतार सांगात वाचच्या मॅथ्यू चॅप्टर 8:17 अशें पूर्ण जाले इसाया प्रवादीन सांगले ते आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वोवयली क्लेम कर म्हणया आमी अशें पूर्ण जाले इसाया प्रवादीन सांगले ते आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वोवयली अशें पूर्ण जाले इसाया प्रवादीन सांगले ते आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वोवयली अशें पूर्ण जाले इसाया प्रवादीन सांगले ते आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वोवयली अशें पूर्ण जाले इसाया प्रवादीन सांगले ते आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वोवयली अशें पूर्ण जाले इसाया प्रवादीन सांगले ते आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वोवयली अर्घा तुका सुम्या जेजू अर्घा तुका सुम्या महिमा जेसू तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या सुम्या जेजू सुम्या जेसू आमचो रोग आमचो रोग तुवें आपणाचेर घेतलाय तुवें आपणाचेर घेतलाय आमची पिडा शिडा आमची पिडा शिडा तुवें वोवयलाय तुवें वोवयलाय आमची पिडा शिडा आमची पिडा शिडा तुवें वोवयलाय तुवें वोवयलाय आमची पिडा शिडा आमची पिडा शिडा तुवें वोवयलाय तुवें वोवयलाय आमची पिडा शिडा आमची पिडा शिडा तुवें वोवयलाय तुवें वोवयलाय हालेलुया हालेलुया अशें उत्साहाने करया कीर्तनांत 14 सगळे भावणे ह्या सकाळच्या वेळा आमचे जिवीत जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया प्रत्येक तरान सुमार 27 दिसा पयले एका भयणीन दिले टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हज्या मोगाच्यानो अशें उतार ती म्हणा लागली ब्रदर त्या दीस सकाळी बायबल हांवें हातांत घेतलो आनी सडनली वाक्य म्हाका अशी मेळ्ळी की कीर्तनांत 21 वळ 14, 15, 16, 17 कोणाक तूं म्हजी दृश्ट ह्या उतराचेर गेली आनी वाचले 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 जायत्यो वगत हांवें वाचले आनी प्रत्येक तरान सदांच्या बरी म्हजे टिफीन आनी पॅक केलें हांव कामाक भायर सरलें आनी म्हजी स्कूटी घेवन कामाक वेता आसतना म्हजी हांव त्या दाळा साडी न्हेसता ते साडयेचो पालो स्कूटीच्या व्हिल्ला भितर पडोवंक सुरू जालें आनी व्हिल्लाक जस्ट ते चक्रा घुंवता आसतना एक गाडी ओलो आयलो आनी म्हज्या मुखारच म्हज्या स्कूटीच्या मुखार रावयलो आड रावयलो आनी राव म्हणा लागलो हांव चिंता हो कित्याक म्हजी गाडी स्टॉप करयता आनी हांव रावली दक्षिण तो देवलो आनी म्हणा लागलो की तुज्या साडयेचो पालो या तुजे कापाड त्या तुज्या टायराक गुंत्या आसा सडनली पळयता आसतना ऑलरेडी म्हजे साडयेचे इल्लीशी देग पिंजूंक सुरू जाली आनी मेळी जावंक सुरू जाली जर हांव मुखार तशेंच गेल्ला तर हांव पडटाली जरूर मात्र न्ही
कितें घडटालें म्हाका कळीत ना जाल्यार त्याच दिसा इल्लेशें हांव साम 121 वाचता आनी घरांत भायर सरता. त्या दिसा येशू साम 31 वर्स 14, 15, 16, 17 सुमार एक 10 पटी वाचता. परतून कळीत ना म्हाका. अशें भितर म्हाका अशें भोगताले वास परत वास परत वास परत वास. म्हज्या मोगाच्या न्हू देवाच्या उतराची सकत, देवाच्या पदवेची सकत, देवाच्या दैवी शक्तीची सकत हर एका दिसा आमी अनुभव करचे. कित्याक देवाच्या उतराचे भरोसा आसूंक जाय. फर्स्ट पावल देवाच्या उतराच्या पातयेनी सुद्दां फर्स्ट म्हज्या मोगाच्या न्हू. म्हाका कळीत आसा जेन्ना हार्ट अटॅक आयले त्या दिसा हांवें ओन्ली वाचले देवाचे उतार, उसारले देवाचे उतार. हांवें जायते उसारला. त्या दिसा मरणाच्या तणेर आसता आसतना हांवें उसारले देवाचे उतार, देवाचे उतार, देवाचे उतार. ते मागीर म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका जीव एक बरोंक सुरू जालो, जीव बरोंक सुरू जालो. ते उसारी आमी सगळे म्हज्या फाटल्यान किर्तनांत 21 वळ 14 वाचूंक सुरू करूया. म्हज्या फाटल्यान म्हणा आज जावं खंयचें कार्य तुमी हाताक घेवन आसा, जावं खंयचें टेस्ट आसा, किमोथेरपी आसा, कितेंय जावं दे खंयची अडकळ तुजी येवचेर आसा, तूं भायर वेचेर आसय भितर येवचेर आसय, सगळे सुमेचे ते समर्पित कर. तुजो देव तुका राखता आनी सांबाळटा आनी तुज्या भितर तो परिवर्तन करता, संपूर्ण सोडयता आनी सुटका लाभयता. उतराचेर पातयेर दवरून प्रत्येक अशें उसारणी कर म्हणया. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेता, पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेता, पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेता, पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेता. हांव म्हणटा तूंच म्हजो देव, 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 हांव म्हणटा तूंच म्हजो देव. हांव म्हणटा तूंच म्हजो देव. तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत, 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 तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत. तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत. तुज्या गांवाचे, तुज्या बायलेचे, तुज्या पुताचे, तुज्या दुवेचे, तुज्या नातरांचे सगळें जिवीत देवाच्या हातांत आसा, देवाच्या हातांत आसा. परतून म्हणया तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत, तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत, तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत, तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत. तुज्या हातांत आसा म्हजें म्हज्या जिवीत. पाठीक लागलेल्या, म्हज्या पाठीक लागलेल्या, म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार, म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू त्याचे ऍक्सिडेंट घडचेर आसले, जावं फुरो हे सकला पडचेर आसते, तकली फुट्टा आसते, वाट्यावर कितें जावचेर आसते, प्रत्येक देवस्थानाक खंयची एक मांडावळ घाल्ली जावं फुरो प्रत्येक तरा आमचो मोक्करसो आमचो देव, आमकां राखून व्हरचो आमचो देव, आमकां सांबाळून व्हरचो आमचो देव. त्या खातीर हर एक दिसा आमी पातयेनी दवरलो आमचो जेजू, ताच्या अमोलीक रक्ताची सकत आमी मागून घेवंक जाय. आज दनपरां जेजूच्या बागेंत रक्ताची सकत आयच्या आराधने मागून घेतले हांव. कित्याक म्हळ्यार ह्या 7 दीस विशेष रितीन जेजूच्या अमोलीक रक्ताच्या संरक्षणा खातीर आमी मागतले हांव. मागोवंक जाय सुम्या जेजू तुज्या कुडीच्या गायदर वळल्ल्या बागेंत अमोलीक रक्ताद्वारी आज म्हाका, म्हज्या गांवाक, म्हज्या बायलेक, म्हज्या पुताक, म्हज्या दुवेक, म्हज्या सुनेक, म्हज्या जाव्यांक, म्हज्या नातरांक धुवन निताळ कर. हांवें काम करची सुवात्यो, म्हज्या बॉस प्रत्येक खंय कोण काम करता त्या सुवातेर आसा ताका जण एकलो तुज्या बागेंत रक्ता धुवन निताळ कर. हांवें व्हरच्यो वाहनां व्हेकल्स सम्या म्हजो बिजनेस, म्हजो वावर तुज्या बागेंत अमोलीक रक्तान धुवन निताळ कर. खंयची देवसराची खोटी सकत आमकां हात लायना शे आनी प्रत्येक तर आयच्या दिसा तुज्या मोगा थंय चिपकोन रावंक वायट थावन सुटका लाभय. सकाळी उठल्या तक्ष हांतुळना मागचे मागणे जावं सा. जेजू बापा हांव तुजो मोग करता, जेजू हांव तुजो मोग करता, पवित्र आत्मे हांव तुजो मोग करता. सोम्या जेजू तुज्या रक्तान म्हाका, म्हज्या बायलेक, म्हज्या भुरग्यांक, सगळ्या एंटायर टीम मेंबरांक आनी जण एकलो म्हज्या मागोवंक सांगल्या तुज्या भोवभाग्यांत अमोली रक्तान धुवन निताळ कर. ताच्या मागीर उरली पुरो म्हजी मागणी. हर एक दिसा जेजूच्या भोवभाग्यांत अमोलीक संरक्षण मागोवंक जाय. देवसराक जेजूच्या रक्तामोर काम करूंक जायना. त्या खातीर कित्याक वर्ते मोल दिवन ताणें आमकां विकतें घेतलां. म्हज्या मोगाचें न्हू वर्ते मोल दिवन ताणें आमकां विकतें घेतलां. हर एक आमकां ताणें विकतें घेतलां. आमी ताची भुरगीं, प्रत्येक आमी ताची मोगाची भुरगीं जावन आसा. प्रत्येक आमकां आमी क्लेम करूंक जाय. सोम्या हांव तुजो, सोम्या हांव तुजो, सोम्या हांव तुजो, हांव सोम्या तुजो. हर एक दिसा आमी क्लेम करूंक जाय.
म्हज्या फाटल्यान परतून वडातला म्हणया पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पाती येता पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पाती हांव म्हणटा तूंच म्हजो देव हांव म्हणटा तूंच म्हजो देव तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत सांगा तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मनाच्या म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार हातांतलो म्हाका निवार तुज्या सेवकाचेर तुज्या सेवकाचेर तुझे मुखामळ परजळो तुझे मुखामळ परजळो तुझ्या सेवकाचेर तुझ्या सेवकाचेर तुझे मुखामळ परजळो तुझे मुखामळ तुझे परजळो विश्वासी मोगान म्हाका निवार तुझ्या विश्वासी मोगान तुझ्या म्हाका विश्वासी मोगान म्हाका निवार तुझ्या विश्वासी तुझ्या मोगान म्हाका विश्वासी निवार. मोगान म्हाका निवार तुझ्या विश्वासी मोगान सर्वेस्परा म्हाका म्हाका निवार. निराशी जावंक दिवं नाका सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका कित्याक हांव तुका उलो मारता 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 हालेलुया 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 म्हज्या मग हरी हक्कान देवाचे तर उसारा भिवचे नाका ह्या संवसार अडकळ्यो अडचण्यो वादळ पावस हर एक कडेन येवनूच आसता जाल्यार आमचो जेसू आमच्या संगात आसा वर्ते मोल दिवन तुका तेणें विकतें घेतला तुका तेणें विकतें घेतला म्हज्या मगाचे न्हू एक ल्हानशे काणी सांगून आयचे मागणे आमी आराम करया म्हज्या मगाचे न्हू एक व्यक्ती हर एका दिसा गाद्याच्या कामाक शेतांत तो काम करतालो ताका एक गाडव आसलें त्या गाडवाक घेवन तेणें कोसचें आनी गाडवाच्या द्वारीत जायते काम तो करतालो एक दीस गादे कोसता आसतना गाडवाक घेवन ताका एक कितें की शायनींग वस्त मेळ्ळी एक ग्लासा बरी एक शायनींग बारी सोबी दिसली ताणें उखल्लें धुलें आनी कितें करचें ताच्या मोगाचो गाडव ताजो बेस्ट फ्रेंड आनी प्रत्येक गाडवाचो तो फ्रेंड गाडवाक तो एक फ्रेंड जावन आसलो ताणें कितें केलें एक दोरयेन गाडवाच्या घोमट्याक एक ग्लासीचे काचीचे व परजळची वस्त उमकळोंक घालें म्हणजे मग त्या दीस सांजेर मार्केट वेता आसतना थंय असो दुकानवालो ह्या गाडवा पळयता आनी येता आनी विचारता कित्याक म्हणल्यार अरे बारी शायनींग आसा ही वस्त हे खंय मेळ्ळें तुका तो म्हणालो म्हाका गाद्यान मेळ्ळें तेन्ना दुकानवालो म्हाका दिता की येस घे एक काम कर 50 पावंड म्हाका दी तेन्ना म्हज्या मगाचे न्हू जायत म्हणा लागलो गे त्या दुकानवालो 50 पावंड दिवन हे त्या शायनींग वस्त जावं काचीची वस्त ताणें घेतली आनी ताणें कितें केलें दुकानांत बरें करून त्या सुवातेर दवरलें दुसऱ्या दिसा एक बापूरबायचो व्यक्ती बरो वज्र भांगार डायमंड पारखीत व्यक्ती त्या दुकाना भितर रिगलो आनी पळयत आसतना ताणें विचारलें हे खंयच्यान तुवें घेतलाय हांवें एका व्यक्ती कडेन 50 पावंडान घेतलें ताकाच तो व्यक्ती म्हणा लागलो की म्हाका दिताय गी ताकाच जायत तूं एक काम कर हांवें 50 पावंडान घेतलें म्हाका 100 पावंड दी हांव तें तुका दिवन सोडटा ताका व्यक्ती म्हणा लागलो की ना हांव 80 पावंड दिता म्हाका दिताय गी ताकाच ना म्हाका 100 पावंड दिल्यार हांव तुका दिता तो व्यक्ती गेलो त्याच दिसा अनेक व्यापारी ताच्या दुकानात आयलो व्यापारी कळले की ही एक शायनींग वस्त न्ही ही काचीची वस्त न्ही हे डायमंड पयलें आसता कळलें हे डायमंड म्हणून जाल्यार तो बागींग करूंक लागलो आणखी उणें करूंक लागलो दुसरो व्यक्ती आयिल्लो पळयलो आनी सडनली म्हणा लागलो की ही वस्त कितल्यान दिताय 100 पावंड सडनली 100 पावंड दिलो आनी घेतलो आनी गेलो म्हणजे मग तिसऱ्या दिसा व्यक्ती परतून आयलो खंयचो उणें करूंक सांगलो 80 पावंडांनी विचारलो व्यक्ती परतून आयलो आनी त्या दाडा पळयता आसतना थंय डायमंड ना ताका निराश जाता आनी विचारता हांगास एक काचीची वस्त खंय आसा हांवें ती विकून सोडली तुज्या मागीर कोणी आयलो 100 पावंड दिता म्हणा लागलो ताका दिवन सोडले ताका ओटल्यान भोवमान म्हणटा तुका कळिता सांगी हे वज्र जावन आसले हाका कितले पयशे आसा ताकाच व्यापारी हास्त्या तोंडान म्हणा लागलो की म्हाका तातूंत लुकसाण जावना म्हाका फायदो जालो हांवें 50 पावंडान घेतलें 100 पावंडान दिलें हांवें ताका जावं फुरो लाखांनी मोल आसूं दी जावं फुरो हजारांनी पावंडाचें मोल आसूं दी म्हाका फरक पडना आतां फरक तुका पडलें तुका ताचें मोल कळीत आसलें तुका ताचें मोल कळीत आसलें जावं फुरो 4000 पावंडाचें मोल आसलें 10,000 पावंडाचें मोल आसलें जावं फुरो 50,000 पावंडाचें मोल
ह्या वस्त्राक आसा तुका कळीत आसा म्हाका कळीत नासले तुवें तांत 20 पावंडा बागींग केलाय 20 पावंडा खातीर तूं मुखार फाटी पळोवंक लागले आता तुका ते पश्चाताप लागला म्हाका न्ही कित्याक म्हाका 50 पावंड एक्स्ट्रा मेळ्ळे म्हज्या मोगाचेर तो व्यक्ती तकले हात दोन घरा फाटी गेलो म्हज्या मोगाचेर एक ल्हानशे घडी आज म्हज्या मोगाचेर आमकां जाण एकला आमी कोण म्हण आमी चिंतूंक जाय 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 3 वर्स 16 आज उतार म्हणटा की आमकां जाण एकला तुम्ही देवाची मंदिरा देवाचो आत्मो देवाचो आत्मो देवाचो आत्मो कित्याक परतून आमकां म्हणटा की 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 6 वर्स 20 पळया पहिल्या कोरिंथीयांत 22 वळ 20 आमकां अशें म्हणटा की वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की तुम्ही देवाची मंदिरा देवाचो बळवंत आत्मो त्या दिसा पेद्रूचेर आनी धर्मदूताचेर देवान येयलो दैवी शक्तीचो पवित्र आत्मो तुमचे भितर रास करते आसा तुमचे भितर वस्ती करते आसा तो पवित्र लीड करता गाईड करता आज पवित्र आत्म्याचे मोल तुका कळीत ना तूं कोण म्हण तूं कळीत ना आज प्रत्येक तुवें मोल अदीक जावन आसाय देवाचे दृश्टे मुखार तूं मोल अदीक जावन आसाय आमी पळय म्हज्या मोगाचेर आज देवाचो बळवंत आत्मो हांगा म्हणटा की 20 वळी परतून वाचचे आमी 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 6 वर्स 20 परतून वाचचे वर्ते मोल दिवन ह्या सुम्यान काल्वरीची रूम कळून ह्या कुर्साचे मोल आज हांवें त्यो समजून घेवंक जाय ह्या जेजूच्या अमोलीक रगत भाग्यवंत रगत ताणें म्हजें आनी तुजें कितें वारयल्ले हाचे मोल आमी समजून घेवंक जाय नाही ओनली कुरीस नाही म्हज्या मोगाचेर त्या देळा म्हज्या मोगाचेर ह्या कुर्सा रुमकोळोचे सगळे सोरां ह्या सगळ्या वायट केल्ल्या श्रापी जाल्ल्या म्हज्या मोगाचेर जेजून कुर्सा उमकोळून ह्या रुकाडाक अर्थ दिलो भाग्यवंत म्हणलो अर्थ दिलो म्हज्या मोगाचेर आज म्हज्या मोगाचेर ह्या भाग्यवंत कुर्साचे सगत आमी अनुभव करूंक जाय हर एक दिसा ते जेजूचे भाग्यवंत अमोरीक रगत ताची रक्तान आमकां ताणें नितळ केला गुलामपणांतून सोडयला फातकाच्या सांगल्यातून सोडयला वायटांतून सोडयला आमी तातूंत पडोंक नसो ताणें सगळें ताचें रगत ताणें आज वारयला आनी म्हाका विकते घेतला त्याच बेद्यापणांत त्याच अनिश्काळपणांत त्याच वायट सांगलें त्याच फातकाच्या सवय 20 पावंडा खातीर हो मनीस बागींग करी लागलो मागीर पश्चाताप करी लागलो म्हज्या मोगाचेर आज तुजे भितर देवाचो आत्मो आसा तुका खंय तर खंय व्हरून पावूंक देवाक कळीत ना की तुवें कश्टाची गरज ना तुवें आज अयो देवा म्हण कांयच ना सगळे गेले म्हणचे गरज ना सुसेक 20,080 केल्लो देव तसो न्ही गी इस्रायल परचे मोशे द्वारी सगळो दर्यो उक्तोकन म्हज्या मोगाचेर गुलामपणांत भायर काडलो देव तसो न्ही गी आज म्हज्या मोगाची जावं फुरत किमोथेरपी आसा डायलिसिस आसा विंगड समस्या कश्टां ते आसाय आज एक घडी देवाच्या आत्म्या म्हजेडे उलय आज उतार आमकां भोव अपुर्बायन म्हणटा की पळया न्यायकर्ताच्या पुस्तकांत 22:2 एगडी वाचच्या जड्जेस चॅप्टर 2 वर्स 11 एगडी वाचच्या आमी इस्रायलितांनी बालाची सेवा करून सर्वेस्पर वायट दिसता ते केले इस्रायलितांनी बालाची सेवा करून सर्वेस्पर वायट दिसता ते केले म्हज्या मोगाचेर अजूनय आमी ते पितीसपणा बलमे विसारचे म्हाका कित्याक प्रॉब्लेम्स येयला म्हज्या जिवितांत कित्याक पिडा येयला म्हज्या जिवितांत कित्याक कश्ट येयला म्हजो पूत कित्याक भायर वचना सोडया म्हज्या मोगाचेर एक चिंता म्हजी चिंच म्हजे सगळें सोंसला न्ही गी त्या सुमी असाध्य कितें आसा इकडे चिंत्या म्हज्या मोगाचेर वर्ते मोल दिवन तुका तेणें मोलाक घेतला तू तुजी आस्त न्ही तुका मोलाक घेतला ताणें म्हज्या मोगाचेर आज आमी जायते फावटी दुसऱ्यांक पळोवन सकयल पडटा आसा पळय तो थंय गेलो पळय तो हांगा गेलो आज आमी एक तराच्या रितीन आमी निराश म्हणून आसा कित्याक
एक घडी देवाचो तळो ऐक. जेजू तुझ्या रगत मग सुटका आणि चडवण लाभयता. म्हज्या भितर आज कितें आसा ते भायर घालचो. मुखार वाचचे आमी जड्जीस चॅप्टर 2:11 वाचचे आमी. इस्रायलीतांनी बालाची सेवा करून सर्वेस्पराक वायट दिसता ते केले. तांणी आपणाक इजिप्तांतली भायर काडल्या. सर्वेस्पराक आपल्या पूर्वजांच्या देवाक सांडलो आणि ती हेर देवा फाटल्यान आपल्या भोंवतणी वस्ती करून आसल्या लोकांच्या देवा फाटल्यान ती गेली. लोकांच्या देवा फाटल्यान आज तुका एकलो म्हणटा थंय वच आमी धांवता. एकलो म्हणटा तशें कर अशें धांवता आमी धांवच्यातच बिजी आसा. देवाले उलोवच्यान आमकां वेळ आसा गे. म्हज्या मोगाचेर जिवीत दिवचे उतार तुका आनी म्हाका गायड करिना गे. बस एक अर्दे वर आनी वास आनी सांग उलय सुम्या फेटय म्हज्या काळजो उसो तुझ्या उतराचो. फेटय सुम्या उसो तुझ्या उतराचो. वस अर्द घंटो मिसाच्या बलिदाना सकाळी उठून सुम्या म्हजे काळीज म्हजें मौन तुका समर्पिता. बस थोडो वेळ त्या सुम्या लागीं उलय सुम्या. तो उलयना तसलो देव नाही. आमचो देव उलोवच्या तसलो. आमचो देव उलोवच्या तसलो. कीर्तनात 29:10 म्हणटा. साम चॅप्टर 9:10 उतार आमकां अशें म्हणटा. साम चॅप्टर 9:10 उतार अशें म्हणटा की आमकां तुझे नाव वळखतात ती तुजेर विश्वास दवरतली. तुझे नाव वळखतात ती तुजेर विश्वास दवरतली. कित्याक तुका सोदतल्यांक तू सर्वेस्परा सांडून घाली नाय. सांडून घाल सोस नाय. बसया म्हज्या मुखार बसया ताच्या मुखार. तो आमचो देव ताणें आमकां रचला. आज म्हज्या मुखार लोकांनी सांगल्या वस्तूच्या फाटल्यान न्हय हांवें अनुभव करूंच्या त्या समयाच्या फाटल्यान आमी एक रावया. म्हज्या मुखार आनी सुरसुरे आमी बगचे नाका. कित्याक वर्ते मोल दिवन ताणें तुका विकतें घेतला. वर्ते मोल दिवन ताणें तुका विकतें घेतला. त्या खातीर आज सांग सुम्या हांव तुजो मोग करता. तुवें भिवची गरज ना. आयिल्ल्या समस्येक आयिल्ल्या कश्टाक आयिल्ल्या अनुभवाक निमाणे आमी सुरसुरचे न्हय. आतांच त्या सुम्या संगत बळवून जावया आनी वायटान पाट करया. म्हज्या मोगाचेर एक हट धर. कितले वर्सां त्या कोर्टात आमी केस ओन घेवन वयता आसा न्ही गे. कोणा खातीर? आमच्या भुरग्यां खातीर जाय म्हण गे. आमच्या नातरां खातीर जाय म्हण गे. एक उडास दवर. तुका आनी म्हाका सासणी जिवीत जाय म्हण उडास दवरया. परतून म्हणटा आज ही कोर्ट केस वर्सान आमी ओन घेवन वयता आसा. कोणा खातीर? पुताक तुवेक नातरांक म्हण गे. ताई चड आमी चिंचो विशय म्हाका आनी तुका सासणी जिवीत खंय सुका ती म्हणलें चिंतून त्या सुम्या ती आज आमी बळवून रावया आनी त्या सुम्या सांगया सुम्या सासणी जिविताच्या वाटेर म्हाका व्हरून पावय. थोडी बंद आसा म्हजे भितर अशें आसा म्हाका भायर येवंक जायना. म्हाका तुजो आदार जायचे. म्हज्या काळीज तुज्या मोगार लास पण भितरलें दूख तुका भायर सरता. भितर तुका दूख भायर सरता. ती वस्त सोडूंक तो कृपा मेळटा. राज्य संबंध पवित्र आत्मो तुजे भितर फावो करतलो. आमेन. दोळे आमचे धांपया. हात आमच्या काळजांत दवरया आनी त्या जेजूक सांगया वळा. ह्या गायनाद्वारे म्हणटा की व्हरतो तो मोग तुजो सुम्या. प्रत्येक तरान तो आमचो मोग करता आसा. ताचे विस्वासी मोगान तो आमकां भरते आसा. ताचे विस्वासी मोगान तो आमकां भरते आसा. ताचे विस्वासी मोगान त्या सकाळीच्या वेळ तो तुका भरते आसा. हे गायनाद्वारे सगळ्या म्हणया वळा. पुताक हांवें
पुता म्हज्या बेविश्वासी जायनाका देहात म्हजो सलोक कुशीक वाट हांव दाखयता विश्वास विश्वास मोचे पुता म्हज्या बेविश्वासी जायनाका देहात म्हजो सलोक कुशीक वाट हांव दाखयता मंगळा बापा या सकाळच्या वेळ तुजेर विश्वास दवरता बापा बापा आज म्हाका किमो आसा आज डायलिसिस आसा आज ऑपरेशन आसा आज टेस्ट आसा आज इंटरव्यू आसा आज भुरग्याची एग्जाम आसा आज बापा जायती मांडावळ आसा बापा आज कश्टात आसा बापा आज सुका गळयत आसा बापा आज सपना लाबरी आसा बापा आज म्हजें जिवीत कितेंय भोगून आसा बापा आज निराश आसा बापा बापा तुझ्या मोगान तू म्हाका भर बापा वर्ते मोल दिवन तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता द्वारे म्हाका तू विकते घेतला आई बापा सर्गीचो दायजी तुवें म्हाका केला आई बापा बापा त्या तुझ्या वर्त्या मोगान तू आज म्हाका भर बापा बापा तुझ्या वर्त्या सत्तेन तू म्हाका भर बापा बापा म्हजी अस्कत काय पयस कर बापा या सकाळी म्हाका स्पर्श कर बापा देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या पदवेत जावन आज म्हाका सोडय म्हणून दोन्ही हात आमच्या काळजात दवर विश्वास तुजे दवरता म्हणून त्या जेजूचेर विश्वास कर म्हणून या वेळार पुता म्हज्या बेविश्वासी जायनाका देहात म्हजो सलोक कुशीक वाट हांव दाखयता विश्वास मोचे पुता म्हज्या बेविश्वासी जायनाका देहात म्हजो सलोक कुशीक वाट हांव दाखयता देहात म्हजो सलोक कुशीक वाट हांव दाखयता देहात म्हजो सलोक कुशीक वाट हांव दाखयता मगाच्या न्हू अपूर्वाच्या गायनान भाग घेतला की आत्मसो आनी तूं चलोंक शीक दिसान दीस तूं भुरगो दिसान दीस तूं भुरगो त्या खातीर जेजू हात धरिशी आनी चलोंक आमी शिकायची आमी जावं फुडें वर्सान आमी जाणटी जाल्यार जेजू मुखार हे नेणटले भुरगे आमी त्या जेजूक सांगिची जेजू म्हजो हात घे सुम्या तूं आनी तुवें म्हाका चलोंक शिकायचें आमेन म्हज्या मोगाच्या न्हू विशेष मांडावळांत जेरेमिया चॅप्टर 1:19 सगळीं आयच्या लायव्हान भाग घ्या जेजूच्या अमूल्य संरक्षणाचे मागणे मागून प्रत्येक आमचे सगळं संकट सुटका सुटचे तर भाग घ्या 2:45 та 4 o'clock म्हणजे सुकाय नासतना आज भाग घ्या तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे डिवायन UK एक रेसिडेन्सी रिट्रीट आयोजीत केला हांव फादर लॉरेन्स फादर जोसेफ एडोटो इतर याजक त्या स्वते आसतले प्रत्येक पळया तारीख पळया सप्टेंबराची 5-6-7 सप्टेंबराची 5-6-7 सप्टेंबराची 5 तारीख सकाळी जावन 7 तारखेर सांजेर पर्यंत म्हज्या मोगाच्या न्हू विशेष मोती सायविणीच्या मोरयेमाईच्या फेस्ताची तयारी जावन 3 दिसाची विशेष रितीन ते UK आसली या राम्सगेट डिवायन UK
हांगा पोस्टर घाला त्या पोस्टर पळयले वयसर तुम्हाला सगळं लिंक तुम्ही क्लिक केले वयसर तुम्ही त्या लिंकान पावे तुम्ही बुक करात ऑनलाईन बुक करा आणि विशेष सुटकेची तुमच्या कुटुंबा खातीर विशेष मागतले हांव सगळ्या सांगलें हांव सुटका मेळचे विशेष मागता हांव आसतलो फादर जोसेफ एडोटो फादर लॉरेन्स इतर ह्या सगळ्या सुकयन सांगा एकामेकाक आणि हे वेगळी तुम्ही ती रेटेड बुक लास्ट एपिटी आसतालो ओवरफुल जाल्ली मागीर तुमकां लिंक कितले क्लिक केल्यार ऑनलायन बुकींग दाखयना थंय ऑलरेडी फूल जाल्ले त्या खातीर वेगळी तुमी तुमची नांवां दाखल करा प्रत्येक मोदी समिती फेस्ताचे 3 दीस आपूण त्रिंदमाची रितीरंत भाग्य सुमीची सकत तुम्ही अनुभव करा म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान प्रेसरा सांजे 7 ta 9 विशेष आराधन दैवी सकत आम्ही अनुभव करूया ह्या 7 दिसा दनपारचे 2:45 ta 4 o'clock एक दैवी कृपा आम्ही अनुभव करू ज्या त्या दिसाच्या पेटिशनची नावां तुम्ही धाडल्यार आम्ही कंटिन्यू मागतले देव तुमकां व्हरते आशिर्वाद आनी बेसन कृपेर मरुदी हे सकाळचे मागणी एकामेकाक धाडा 4 टेस्टिमनी तुम्ही ऐकया आमी प्रेज द लॉर्ड उडोवपी तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा हांव 12th स्टँडर्डान शिकून नासली आनी म्हज्या फायनल एग्जामांत हांवें बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर विजडम चॅप्टर 7:7 हांव सदांच कळन आसतना व्हडा भावार्थान उसार नासली मात्र न्ही सदांच पावणे 3 ta 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली आनी आतां देवाचे दयेन आनी एवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या स्वादिकची सुमारीफात म्हाका 93% मार्क्स फावो जाल्यात येदे व्हडले आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ले धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां साम चॅप्टर 46:7 दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या दुवेक थायरॉयडाचे समस्ये आसले आनी कितले वखद केल्यार तें घून जायनातलें तवळ हांवें डॉक्टरा लागीं गेल्ले तेन्ना डॉक्टरांनी ताचें ऑपरेशन जायचें म्हणून सांगलें आनी ताचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां साम चॅप्टर 30:2 साम चॅप्टर 6:4 जेरेमाया चॅप्टर 17:14 हांव सदांच कळन आसतना म्हज्या दुवेच्या भलायके खातीर उसार नासली मात्र न्ही सदांच पावणे 3 ta 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान म्हज्या दुवेच्या भलायके खातीर सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या स्वादिक जेजूक उलो मारून हांव मागोन आसली आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या दुवेचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावन ताका आतां संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां जेरेमाया चॅप्टर 17:14 सर्वेस्पोरा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें प्रेज द लॉर्ड बंडवल टावन एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता तो म्हणटा म्हाका थोडे फायनान्शियल समस्ये आशिल्ले आनी त्या वेळार म्हज्या कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळन आसतना व्हडा भावार्थान उसार नासलो मात्र न्ही सदांच पावणे 3 ta 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार देवा ह्या कश्टांतलो म्हाका निवार म्हणून हांव देवाक उलो मारून मागोन आशिल्लो आनी आतां आजा पितरान म्हणल्यार बरी देवान त्या मनशाची मोत उजवाडावन म्हाका त्या मनशान पयशे दिल्यात येदे व्हडले आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां साम चॅप्टर 9:18 कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना दुबळ्या धाकट्यांचे बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना प्रेज द लॉर्ड जेसन म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता तो म्हणटा म्हाका एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी म्हज्या एग्जामांत हांवें बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळन आसतना व्हडा भावार्थान उसार नासलो तशेंच सदांच पावणे 3 ta 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लो आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या स्वादिक जेजू मारिफात हांवें 78% मार्क्स काडल्यात येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां साम चॅप्टर 70:1 देवा म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हाका कुमोग करूंक तुर्त कर